मनमानी कितें जाली हेच्या nobody has reported till the date as per our sources. आनी जर अशें सरकाराक दिसता की मनमानी जाता जाल्यार ऑलरेडी सुप्रीम कोर्टाचो वर्डींग आहा की थिंगा मिटर बसोवपाचो म्हणून गाडयेंक, आनी तो मिटर जेन्ना बसयतले तेन्ना आमकां, म्हाका तर दिसना की एप आमकां जाय पडटलो. गाडयेर रजिस्टर्ड आसात, as per our sources max to max 500 गाडी हेंच्या कडेन रजिस्टर आसात आनी हे आपलो एक फिक्टिशियस फिगर सांगता की आमच्या कडेन 2900 किंवा 3000 गाडी आहात. सो जीटीडीसीन हेच्यार क्लियर येवपाचें की कितले गाडी रजिस्टर आसात. आनी already there is a Supreme Court wording which says की हे टॅक्सीनी मिटर बसोवपाचें. जर हे टॅक्सी आतां मिटर जर बसयतले जाल्यार हो आनी एप कॅल्कुलेशना खातीर आहा, कितें कितें आहा तें जीटीडीसीन आमकां हेच्यार क्लियर स्पश्टीकरण दिवपाचें. And last but not the least, in case of there is a server failure, हो एपाचो सपोज सर्वर फेल जायत जाल्यार हे कितें हातान रिसिप्ट मारतलो? जो ट्युरिजमाचेर जो हेजेर एअरपोर्टाचो जो कावंटर आहा, will it sign the receipt? हे रिसिप्ट करून सायन करतले or it will remain permanently as a receipt counter? So म्हाजें एक जीटीडीसीचेर क्लियर एलिगेशन आसा की हो जो एप आसा, it is only to satisfy certain individual needs.